मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिवस आमी कश्टान वरां सांपडल्या वेळार जेजू येता आमकां राखूंक आनी बचाव करूंक म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. वय देवान आमकां रचल्या संवसारांत आमी देवाची खुशी करची येतना आमच्या जिवितांतल्या कश्टान वरां आयिल्ल्या वेळार देव आमकां राखता सांबाळता आमचें जतन घेता. हाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें एलिया प्रवादी सरेस्पराचें आराधन करून लोकांक उलो दिता. आज आनी जेजबेल राणीयेन बालदेवाची पुजा करून सुरू केलें आनी लोकांक तशें करून तांणी फरमायलें. आनी एलिया प्रवादी विरोध करता सरेस्पराचें मात आराधन करून लोकांक तो उलो दिता. हें आयकून येन जेजबेल राणी आनी आज राय एलिया प्रवादी जिवेशी मारूं चिंतात. एलिया प्रवादी पळोवन वेता होरे दोमराक तो पावता थंय एका गुव्यान तो लिपून रावता. सरेस्पर देव ताका सांगता भायर ये आनी ह्या दोंगरा उबो राव. व्हडलें वारें वादळ उरता त्या वारें वादळांत देव ताका दिश्टी पडना. भुंय कांपणी जाता त्या भुंय कांपणीन देव ताका दिसना. उजो पेटता त्या उज्यांत देव ताका दिश्टी पडना. उपरांत एक ल्हानसो आवाज ताका आयकता आनी सरेस्पराचें दर्शन ताका फावो जाता. ह्या दर्शना वरवीं सरेस्पर देव एलिया प्रवादी सांगता भिये नाका हांव तुज्या सांगाता आसा हांव तुका राखता आनी बोळ दिता. अशें एलिया प्रवादीक देवाच्या दर्शना वरवीं बोळ मेळ्ळें घटाय मेळ्ळें. देव आपणा राखता आनी सांबाळता म्हणलो विस्वास ताका देवाचेर आयलो. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजून उंड्याचें आश्चर्य केल्या उपरांत लोकांक तो दाण सोडता आनी आपल्या आपोस्तलांक दोणेर बसून पलतडी वसूंक उलो दिता. आनी तो एकलो मागणें करून दोंगरार रावता. तवळ वारें वादळ उरता आनी आपोस्तलांची दोन वयर पंदा जाता आनी जेजू मागणे वयल्या उरता. आपले आपोस्तल वारें वादळा सांपडला म्हणून येन समजून येन तो उदका वयल्यान चलून येन तांचे सरसी येता तांकां राखूंक आनी बचाव करूंक. उदकार चलून येवच्या व्यक्ती पळोवन येन आपोस्तल भियेता कंगाल जातात. ते मेल्ले म्हणून येन ते भियेतात. तवळ जेजू तांकां सांगता भिये नाका हांवच तो. तवळ पेद्रो म्हणटा सोम्या तूंच जाल्यार म्हाकाय उदका वयर चलूंक फरमाय. जेजू सांगता ये आनी पेद्रो उदकाची चलूं लागता. पूण वारें वादळ पळोवन तो भियेता बुडूं लागता. सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून बोब मारता. जेजू ताचो हात धरता. उपरांत दोगी दोणें चडतच वारें वादळ रावता आनी ते सुरक्षीत पावतात. तरी आगडीता वरवीं जेजू आमकां सांगून आसा की जेजू आमकां राखता आनी सांबाळता. कशें आपोस्तल वारें वादळ सांपडल्या वेळार जेजू येता आनी तांकां राखता आनी सांबाळता. तशें आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना आमच्या जिवितांत थोडे बडे वारें वादळ उरता. आमचें जिवीतच बुडता म्हूण आमकां भोगता. कोणी आमकां बचाव करूं येना जाल्यार जेजू आमकां विसरना. जेजू आमकां सोडून घालिना. बगर तो येता आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. ते देखून आमच्या जिवितांत कसल्या कश्टान वरां आयिल्ल्या वेळार आमी कांगाल जावं नजो निराशे जावं नजो. बगर जेजू आमकां राखता आनी सांबाळता म्हणलो विस्वास आमी ताचेर दवरूंक जाय. ते देखून आमी जेचेर बावाड दवरल्या ताका आमी उलो मारल्यार आमी जिवितांत कसलें कश्टान वरां वारें वादळ उठल्यार जेजू येवन येवन ते थांबयता. आमचे कश्ट निवार करता आनी आमकां तो राखता आनी सांबाळता. असलो विस्वास आनी पातळी आमी जेचेर दवरल्यार जेजू सदांच आमकां राखता आनी सांबाळता आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सर्गेच्या वाटेक तो सुपळ करता सुरक्षीत करता. असलो संदेश आनी बरवसो आज जेजू आमकां सर्वांक दिवन आसा.